इश्टानो, आता आमी शिंपेंतली मोतयां आयकुया. युरोपांतल्या एका गांवांत एक ल्हान इगर्ज आनी ती पोरणी जाल्ली. ती आतां दुरुस्त करची गरज आसली आनी इगर्ज दुरुस्त करूंक पयशे जाय. लोक चडसो दुबळो, शेतकार लोक. पाद्र विगारान एका आयतारा मिसातच कळोवणी दितना लोकांक ही गजाल सांगली आनी म्हणलें, फुडल्या आयतारा तुमी तुमच्या शेतांत कितें पिकता वा कसलो तुमी वावर करता, धंदो करता, तांतली कसली एक वस्त तुमी घेवन येवता, आमी हांगा पावणेर घालुया, ऑक्शन करुया आनी अशें थोडे दुडू आमी एकठांय करुया आनी मागीर उरलेले दुडू आनी खंय कोणा लागीं वचून मागून आमी एकठांय करून ही इगर्ज आमी सारकी करुया. दुसरो आयतार आयलो आनी लोक आपआपल्या शेतांत कितें वस्तू तांणी पिकयल्ल्यो त्यो घेवन ते आयले. थोडे जाण भाजी घेवन आयले, थोडे जाण फळां घेवन आयले आनी अशे विविध वस्तू घेवन ते इगर्जेक आयले. त्या गांवांत एकटो कशांवकार, अंडरटेकर. तो कितें पिकयतलो? तो कितेंच पिकयना. ताची कामां कशांव करपाची, लोकांची इंतेर करपाची. तो एक कशांव घेवन इगर्जेक आयलो आनी लोक सगळो ताका पळोवन हांसूंक लागलो. तो बाबडो उगो रावलो. मिसातच पावणी सुरू जाली. भाजयेची पावणी जाली, फळांची पावणी जाली, हेर वस्तूंची पावणी जाली आनी बरेच दुडू एकठांय जाले. आतां शेवटी आतां कशांव आसा. तेन्ना विगारान म्हणलें, आतां ताणें कशांव हाडला, आतां ताची पावणी करची पडटली. पूण कशांव कोण घेतलो? कोणूच जाप काडिना. तेन्ना तो कशांवकार म्हणटा, वो कशांव हांव 20 आनी 5,000 विगारा खातीर घेतां. ताणें विगारा खातीर घेता म्हणटच विगार सारको भियेलो. विगार म्हणलो, हो कशांव हांव आमचो सेक्रेटरी आसा इगर्जेचो, ताचे खातीर 30,000 घेतां. सेक्रेटरी सारको भियेलो. सेक्रेटरी म्हणूंक लागलो, हो कशांव आमचो जो प्रेसिडेंट आसा इगर्जेचो, ताचे खातीर 40,000 हांव घेतां. प्रेसिडेंटाच्या रागांत हो कशांव आतां म्हजेर पडलो. तेन्ना तो म्हणलो, बायलांक आमी पयलें स्थान दिवपाक जाय आनी हांगा बायलांची एक सभा आसा आनी ताची चेअरपर्सन आसा. तिचे खातीर हो कशांव हांव 40 आनी 5,000 घेतां. अस्तुरी सारकी रागान पेटली आनी ती म्हणाली, हो कशांव हांव 50,000 त्या कशांवकारा खातीर घेतां. कशांवकारान जापच काडली ना. बरें म्हणलें. तिणें 50,000 दिवचे पडले. ते 50,000 कशांवकारान विगाराक दिले. दुसऱ्यांची पावणी करून जे पयशे आयिल्ले ताचे परस चड पयशे कशांवकाराच्या पावण्यांतल्यान इगर्जेक मेळ्ळे आनी कशांवकार एक दुडू बोडी नासतना 50,000 देणगी इगर्जेक दिवन आपलो कशांव घेवन घरा गेलो. आतां एक मजेदार काणी, हातूंत दुबाव ना, पूण पळया लोकांचें चिंतप कितें. तो कशांवकार, तो ल्हान मनीस आनी आमचें चिंतप कितें वेगळें आसा. आमचें चिंतप अशेंच आसा न्ही. तो कोण? तो पदेर तो. हो कोण? अरेंदेर. आनी तो कारवी आनी तो पसरकार. पळय अशेंच आमी लोकां मदें वांटे फांटे करता. बाबा कोण एकलो आतां पदेर आपलो वावर आपल्या पोटा खातीर करता न्ही. तातूंत कितें वायट आसा?
पदराचें काम केलें म्हणून कोण कितें ल्हान जाता पळया आमचें चिंतप कितलें चुकीचें पळया पदेरान केल्ले उंडे पोळयो आमी रुचीन खाता पूण ते पोळयो आनी उंडे करपी पदेर ल्हान आनी आमी व्हड रेंदेरान काडलेली सूर आमी पियेता वा सुरेचें गोडय करता फेणी करतात ते सगळे आमकां उपकारता पूण रेंदेर ल्हान कारव्यान धरलेलें नुस्तें आमी बरें रुचीन खाता पूण कारवी ल्हान आनी नुस्तें खावपी व्हड हें कसलें लॉजीक म्हणजे आमचे तकलेन एक अशें चिंतप आसा जो ऑफिसांत बसून काम करता आपली बरी तकली वापरता बरें न्हेसता तो पयलो आनी असो हाताचो वावर करता सादो आसता तो मनीस पळोवंक तो ल्हान तशें कांयच ना दर एकलो आपल्या पोटा खातीर आपल्या कुटुंबा खातीर आपले फामिली खातीर वावुरता पूण वावर केल्ल्यान कोणूच मनीस व्हडूय जायना आनी ल्हानूय जायना वावर तो वावर त्या वावरा कडेन आमची पळोवपाची नदर कशी आसा ती गरजेची आतां पळया आतां गोंयांत तरी पळया एका ऑफिसान काम करून तुका कितले मेळत ह्या दिसांनी ह्या दिसांनी कामाच मेळनात मेळून मेळून कितले मेळत 15,000 20,000 30,000 न्ही ताचे खातीर तुका कितली खटपट करची पडटा तेंच पळया एक पाडेली पळया पाडेली उण्यान उणें एक माडार चडपाक 100 रुपये घेता कित्याक हांव जेन्ना पाडेलीक आपयता म्हाका 100 रुपये दिवचे पडटा आमचे सगळे मेळून 12 माड आसात सदांच 12 माडाचेर नाल्ल आसनात 10 माडाचेर तरी आसतात पण 10 माड तो चडता आनी तो तें काम 2 वरां भितर सोंपयता 2 वरांय नाकात ताका 1.5 वर म्हणून नाल्ल पाटलो 1,100 रुपया 1,200 रुपया घेवन गेलो आनी तो आनी कडेन वेता आनी कडेन वचून तो आनी तितले जोडता आसतलो म्हणजे उण्यान उणें तो दिसाक 2,000 रुपये जोडता एक पाडेली म्हयन्याक कितले जाले 60,000 जाले नाका आयतार तांतले काडुया आनी थोडेच काडुया 50,000 रुपये तो जोडता म्हयन्याक हा ताका इन्कम टॅक्स भरचें पडना ताका इन्कम टॅक्स रिटर्न करचें पडना कांयच ना काय ना सादो मनीस हातांत एक कोयती घेता आनी पांयांक घालूंक दोरी घेता आनी येता माड चडता ती ताची कला म्हणटच खंयचोय वावर करपी मनशा कडेन आमी सकयले नदरेन पळोवचें न्ही आमची नदर आमी बदलुया आमी शिकलेलीं मनशां सादो वावर करूंक शिकुया भायल्या गांवांत लोक करिना भायल्या गांवांत तुका कामगार मेळना तुजें काम तुवेंच करूंक जाय हें आमच्या भारतांतच अशें काम करूंक आमकां कोण तरी वावराडी जाय बरें आसा पूण त्या वावरड्यां कडेन आमची पळोवची नदर सकारात्मक पॉझिटिव्ह जावं मनशापणाची जावं देव बरें करूं आनी मोग आसूं